आणि आजच्या पत्रकार परिषदेत आमचे उपस्थित असतात. पुणे आणि बारामती बेज जी आचार्य अकॅडमी जी कोचिंग इन्स्टिट्यूट आसा ते चालवणारे ज्ञानेश्वर मुटकुळे ते आज आमच्या बरोबर असतात. आणि आज विशेष पत्रकार परिषद घेत असताना म्हणजे काणकोणची आमची बलराम शिक्षण संस्था आणि पुणे आणि बारामती बेज आचार्य अकॅडमी हाच्या माध्यमांतल्यान आमी फाटलीं वर्सां साकून आमी नीट आनी जेई मेन्स हाचे खातीर जे एडवान्स कोचिंग आसात जे कोचिंग म्हणजे डॉक्टर जावपा खातीर किंवा IITन NITन ज्यो कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स आसात की त्यो त्या एग्जामीची ग्रामीण भागांतले जे विद्यार्थी आसात तांकां पुर्ती करपा खातीर फाटल्या वर्साच्यान आमी सुरवात केला. आणि विशेष म्हळ्यार म्हणजे आचार्य अकॅडमी ही पुणे आणि बारामती बेज आसा आणि ताचे कडेन म्हणजे त्या इन्स्टिट्यूटाच्या माध्यमांतल्यान की राष्ट्रीय स्तराचेर जे कॉम्पिटिशनाक जे पात्र अशे विद्यार्थी तांणी घडयल्ले आसा आणि कितलेशेच डॉक्टर्स इंजिनियर वेगवेगळ्या क्षेत्रांत ते पात्र ठरून जे आसा न्ही ते क्वॉलिफाय जाल्ले आसा. म्हणून आमी विचार केलो की गोंयांत ग्रामीण भागांत म्हणजे गोंयांत सादारणशें कोचिंग इन्स्टिट्यूट आसा ती शहरांनी आसा. एक तर पणजे आसा, एक तर मडगांव आसा, एक तर फोंड्याक आसा. आनी त्यामुळे जे ग्रामीण भागाच्या भुरग्यांची म्हणजे खूब वाताहत जाताली. वाताहत म्हणटा कशें म्हणजे एखादो नेत्रावळीचो भुरगो, काणकोणचो भुरगो, सत्तरीचो भुरगो जर किंवा धारवाडचो भुरगो जर बरो शिकपी आसत जर जायत, एक तर ताका तांच्या पालकांक फोंड्याक, मडगांव किंवा हांगा रावता पण थंयसर आर्थीक संपदा आसल्यार नासत जर जायत न्ही त्या भुरग्याक जर काणकोण साकून ट्रॅव्हलिंग करप, नेत्रावळी सावन ट्रॅव्हलिंग करप किंवा सत्तरी साकून ट्रॅव्हलिंग करप आसतना खूब डिफिकल्ट आणि दोन तास 1.5 तासाचो प्रवास किंवा येवपाक आनी वचपाक सादारणचे 3 तास गेले आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो भुरगो थकता आनी तातूंतल्यान तो कसोच पूण तो ह्या सगळ्या गजालीक पात्र ठरूंक शकना. ह्या सगळ्याचो विचार करून प्रामुख्यान हांवें काणकोण भागाच्या भुरग्यां खातीर आनी ट्रायबल भुरग्यांचो विचार करून हे सगळे गजाली करता आसतना फाटल्या वर्सासून आमी आचार्य अकॅडमीचे क्लासीस ती सुरू केले. आणि आचार्य अकॅडमी की पुणे मुंबईंतल्यान जे आसा न्ही फॅकल्टी येवन आमकां भुरग्यांक शिकयता. नॉर्मल फॅकल्टी न्ही, बऱ्यांतल्यो बऱ्यो फॅकल्टी ते आमच्या भुरग्यांक शिकयता. आनी त्यामुळे फाटल्या वर्सा एक्सपिरियन्स लक्षांत दवरूंचो आसा आनी तें एक्सपांड करचें आनी त्या खातीर 2 गजाली हांवें केल्ल्यो आसात. एक म्हळ्यार कशें की हांव ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की ट्रायबल भागाच्या भुरग्यां कडेन म्हणजे पालकांची आर्थीक संपदा नासले कारणान आसा न्ही की ह्या कोचिंग इन्स्टिट्यूटाची फी तांकां भरणे किंवा ते पे करून जे आसा न्ही क्लास कोचिंग घेणे शक्य ना. आनी त्यामुळे एक नवीन योजना आमी फाटल्या वर्साक आमी आदिवासी कल्याण खात्याच्या माध्यमांतल्यान काडली ती घेवन स्टार्ट केल्ली आसा. त्यामुळे आमकां ताबडतोब म्हणजे तो अभ्यासक्रम पुराय करतलो आनी फुडें व्हरतलो जर जायत न्ही जाल्यार आमी एक विचार केल्लो आसा की 50 भुरगीं ही नीटा खातीर आनी 50 भुरगीं ही जेई खातीर म्हणजे आमकां 100 भुरग्यांची आमी रिक्वायरमेंट आमी 100 भुरग्यांक आमी सांगूंक शकता अशा प्रकारची वेवस्था आसा. आनी त्यामुळे हांव गोंयभरांच्या जे ग्रामीण भागांतले जे विद्यार्थी आसात, पालक आसात तांकां ह्या सगळ्या फॅसिलिटी संदर्भांतली म्हायती आजची कळची आनी जेणे करून आसा की गरिबांतलो गरीब भुरगो, अत्यंत दुर्गम भागांतलो भुरगो आसून सुद्दां आसा न्ही ताका वन ऑफ द बेस्ट शिक्षणाची सोय मेळची आनी तांणी शिकपा सारकी वेवस्थाय आमची जी आसा आनी ताचें पूर्णपणे ताचें शिक्षण बरें जावचें आनी ग्रामीण भागांतल्यान अशें दोतोर इंजिनियर IITन NITन जावचें ही म्हाजी प्रामाणीक इच्छा आसा. आनी त्या दृश्टीन आमी प्रयत्न सुरू केल्ले आसा. त्यामुळे आमी मुटकुळे सरांना सांगतो की म्हणजे त्यांनी फक्त आमी ट्रायबल भुरगींच न्ही जनरल भुरग्यां खातीर सुद्दां ताणें सुद्दां वेवस्था केल्ली आसा. म्हणजे ताजें फी कन्सेशन बाकी सगळें जे आसा न्ही ते ब्रीफ करतले तुमकां ताजे अकॅडमी आनी बाकी सगळ्या संदर्भांत